एसटी समाजाचेर दर फावटी फातोड्डेचो आमदार टिका करता। रामा काणकोणकाराच्या तोंडार शेण मारले हाचो अर्थ पुराय समाजाचेर शेण मारले। सरदेसायाच्या ह्या विधानाचेर समाजान पुराय निषेध उक्तायला। हालींच विधानसभेन केल्ल्या विधानाक एसटी फुडारी आनी समाजाच्या वांगड्यांनी खर विरोध केलो। ताणें सरदेसायाच्या हेतूचेर प्रस्न उबारल्यात। सरदेसायक समाजा आड उलोवपा विशीं शिटकावणी दिल्या। आणि तू एसटी समाजाचो एसटी समाजाक ह्या दिसांनी दोडायतात, एसटी एक्टिविस्टांचे तोंडाचेर शेण सारयतात, तेन्ना एसटी समाजाचो मनीस म्हणून हे कंडेमूय करूंक जाय। एसटी समाजाचो म्हणून हे जनरल वायलन्स जाता, क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स जाता, हे जालेंच, पूण एसटी समाजाचेर हो एक अन्याय अशें म्हणून उलोवपाक तुमच्या सायडींतल्यान येवंक जाय। कित्याक तुमीच हे मूव केल्ले। एसटी समाजाचे मेन डिमांड कितें आहा? फॉरेस्ट रायट्स, मागीर ट्रायबल सबप्लेन, मागीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन। पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे युनॅनिमस रिझोल्युशन जे पास जालें हावजान, ते तुमी मूव केल्ले। हे आज सेंटरा कडच्यान पास जालें, तुमी जय जयकार केलो, पूण आमी कित्याक मूव केल्लें की 27 इलेक्शनान हे जावपाक जाय म्हणून। हे 27 इलेक्शनाक जातलें, तुझे रिझोल्युशनाचे तेन्ना पास केल्ले युनॅनिमस रिझोल्युशन सार्थक जातलें। विजय सरदेसायान नव्या सभापतीक परबी भेटून एसटी समाजाची राखण करपाच्या आपल्या कर्तव्याची खर याद करून दिली। रान हक्क, आदिवासी उपयोजन आणि राजकीय आरक्षण या सारख्या महत्वाच्या प्रश्नांचेर लक्ष दिवपाची गरज सरदेसायान उक्तायली। सरदेसाय दर फावटी आदल्या सभापती आणि एसटी लिडरांचेर टिका करीत आयला। आता आमचो हुस्को करपाची मातूय गरज ना अशें म्हणत एसटी समाजान विजयाक धारेर धरले। एसटीच्या लोकांचो तर तुका इतलो मोग आसा, तुवें स्पीकर हो एक उच्च पद, स्पीकर म्हणटे गोवा लेजिस्लेटिव्ह स्पीकर एक उच्च पद, तुवें त्या पदाच्या जो हांव तेजें नांव घेना, रमेश तावडकर स्पीकर आशिल्लो, बट हांव पद म्हणटा, स्पीकर म्हणटे, तुवें त्या पदाक पासून रिस्पेक्ट दिवंक ना। तुवें त्या पदाचेर कोण खोदलेर बसून आसा तेका माकोड म्हटलो, हांबरी म्हटलो, तेजे उपरांत तुवें परत एक पाटी तेका म्हटलो सीएमाचो लवकर म्हणून स्पीकराक। सो तुका आनी कितें तूं सांगूंक सोदता आमच्या भारतीय जनता एसटी लोकांक? तूं कितें सांगपाक सोदता? मागीर तूं आमचो एसटीचो लिडर गोविंद गावडे जेन्ना मंत्री आशिल्लो, तुवें ताका इतलो सतायलो, 3 वर्स तूं ताका सतायत रावलो। तुका इतले इकरा मंत्री आसा, तूं आनी कोणाचेरूच उलयना, तूं फक्त उठ सूट गोविंद गावडेचेर उलयलो, ताचेर टिका केली, ताका शाहजहान म्हटलो, आनी कितें म्हटलें, आनी कितें उरला? तूं एसटी आनी आत्ती माणग्याची दूख गळोवन कित्याक रडटा तूं? तुका तो हक्कूय ना। दुसरे तुजे गेल्ले एमएमसीन तुजे कावन्सिलर आशिल्ले, तुवें 20 हे पावटी तुवें एकूच तुजो एमएमसी कावन्सिलर आसा, तेज्या पयले 2 कावन्सिलर आशिल्ले, पिटर आनी जुजे, तुवें ताका लास्ट इलेक्शन लडोवपाक टिकेट पासून दिवंक ना, आनी तूं एसटी लिडरांचेर कितें उलयतलो? तूं तुज्या फातर्डाचेच घ्या, तुवें पिटराक आनी जुजेक परत इतले मरे आनी काम केलें, तुवें ताका एसटी म्हणून परते विष्णुकेक बसोवंक ना, आनी तूं व्हडलें सांगता एसटीची, तूं माणग्याची दूख गळयता। हें तुका हक्क ना एसटीचेर उलोवपाक। तूं एसटीचे मध्ये फूट घालपाचो तुजो प्रयत्न चल्ला अशें म्हाका दिसता हे 2027 इलेक्शनाक। आनी हांव एसटी भावांकडे मागता, आमचे कितेंच तरी चुकलां आमचे एसटी भावांचे मदें, आमी आमचे रुमान बसून सॉर्ट आउट करपाक जाय, असले आमकां लिडर्स नाका। विजय सरदेसायान जो स्टेटमेंट केला काल असेंब्लीक, तेका हांव कंडेम करता। तो कितें सांगूंक सोदता की बाबा जो एसटी समाज आसा हेजे तोंडार ताणें शेण मारलें म्हणून रामा काणकोणकाराची अटॅक जालो, खरीच वायट गजाल, आनी आमच्या सरकारान ताका रोखडेंच अरेस्ट केल्ली बी आसा। हो जो मनीस आहा विजय सरदेसाय म्हणटा तो काँग्रेसीच्यान येयल्लो आसा, आनी काँग्रेसीचे मेन कितें आसा ना, डिवायड एंड रूल आहा। तेणी प्रत्येक आमच्या हिंदू धर्मा भितर पयली झगडी केली, मागीर क्रिस्तांव जावं हिंदू भितर जावं ते मुस्लीम जावं हिंदू भितर, तेंगे फक्त डिवायड करप आसता। डिवायड करून तांकां राज चलोवपाचें हें तो विजय सरदेसाय शिकलेले आहा। आनी तेणे आज तो पॉयंट ना म्हणून तो एक एसटी समाजा खातीर उलयता। अरे एसटी समाजा खातीर जर उलयता, तूं लिडर म्हणटा जाल्यार काल जर एसटी समाजाचो स्पीकर जातालो तेन्ना तुवें कितें करूंक जाय आसलें? तुवें ताका सपोर्ट करूंक जाय आसलो, तुवें सपोर्ट केलो ना, तुवें कॅन्डिडेट दवरलो। 32 वर्सेस 7 जालें, हें कित्याक जालें? जर खरेंच जर तुमी एसटी समाजा मानता जाल्यार तुमी ताका अनअपोज निवडून हाडपाचो आसलो, पूण तें जालें ना।
तुम्ही हे केलं ना, त्याला अपोज हाडलो, परत आमगेलो युरीन सांगले की बाबा ते डायरेक्ट सांगले की बाबा जालो म्हणून फायनल ना, तो म्हणटा परत एकदा हे करा, वोटिंग करा म्हणटा, यस नो ते सांगा म्हणटा. म्हणजे तुमकां ह्या समाजा लिडर जो कोणी जावन तो 1 वर्सा खातीर उरला किंवा 1.5 वर्सा खातीर त्याका तुम्ही एसटी समाजाचो स्पीकर म्हणून पळोवपाक तुमकां तयार ना, जाल्यार तुम्ही एसटी समाजाक न्याय दिवपाक सोदता. पातोडेचो आमदार विजय पाल सरदेसाय हेणे काही कॉमेंट केले. बेसिकली एक कॉमेंट जो आसा तेणे म्हणले की रामा काणकोणकाराच्या तोंडाक शेण मारले, आनी विच इज सामके कंडेम करपासारखे आसा. इतलें पर्यंत ठीक आसा, पण तेणे कितें म्हणलें ह्या समाजाचे एसटी समाजाचे ते शेण मारले असो तेजो तेणे उलयल्लो आसा. म्हाका अजूनय कळना, रामा काणकोणकर हो आमचो ह्या समाजान जन्म आयलो, सगळे बरोबर आसा, आनी तो एक एक्टिविस्ट. तो खंयच्या एका समाजाचेर उलयनालो, तो सगळे विशय घेतालो. ते खंयचो विशय जर आसा तो जर हे आसा तो उलयतालो. तो बेसिकली आमच्या समाजाकच लागून झगडटालो अशेंय ना न्ही, सगळे विशय घेवन तो झगडटालो. जाल्यार म्हाका अजूनय कळना विजय बाबाले की तो परत ते शेण मारले ह्या समाजाक लागू जाता. काल तेणी समजून परत विशय केलो होच, पण तूं आमच्या समाजामध्ये तेड निर्माण करून आमचे झगडी लावपाक सोदता काय कितें, किंवा आमच्या समाजाक तूं हिणयता काय कितें. रामा काणकोणकर विषय सायडीनूच उरता, पण तो परत रिपीट करून ते आमच्या समाजाक खंय तरी हिणवपाचो ट्राय करता. तूं एक उच्च वर्णी आसा अशी तुजी हितून, किंवा आमी सकयल जातीचे अशें कितें तुजे तकल्यान आसा काय कितें म्हाका अजून कळना तुगेलें. दुसऱ्या फावटी तुवें आमच्या सभापतीक जेन्ना आसलो तेन्ना माकड म्हणून हें केलो, तेजे नंतर तुवें सहजान म्हणजे ते शब्द जे आसा तूं जे वापरता फक्त ह्या बारीक समाजाक लागता काय कितें म्हाका अजून तुगेलें कळना. तूं शब्दाचो जो अटॅक करता तो हेजे परस तूं चड आमचेर अटॅक करता काय कितें. तूं जाणून बुजून हें करता काय तूं ते आमच्या समाजात दुफळी घालपाक करता काय आमचे मदीं झगडी लावप आनी खंयच्या तरी समाजा हाडून अशें कितें तरी तुजे तकल्यान आसा काय कितें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.